भयणीनो जुवांसो वांजल अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 7 सांगता, कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवून दी. कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवून दी आनी पियो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी मस्त धग पडल्या. आमकां वेदर डिपार्टमेंटाचें अलर्ट येयलां. हीट वेव आसा आनी ती खून वारें वळोन आसा. आमी जागृत करी जाय. भाव भयणीनो, खूब आमच्या आत्मीय जिविताक वारें ऊन वारें वळटा. हीट वेव लागलां आनी तें जावन आसा ह्या संवसारी जिविताचें खोटेपण. ह्या संवसारी जिविताच्यो जायत्यो संगती आमकांय आमच्या आत्मीक जिविताक आपाय हाडनात. आनी आमी आज ताणेल्या, कित्याक ह्या संवसारी जिवितांत आमी मस्तुदाना सरवल्या. आमच्या भलायके निमती आमी सरवल्या. आमच्या अस्खदकाय निमती आमी सरवल्या. आमच्या जिवितांत आमच्या वायट संवया निमती आमी सरवल्या. आमचे भितर आसच्या आशा, स्वार्थ, गर्व, अहंकार, मोसरो ह्या संगती वरवीं आमी सरवल्या. आनी हाचे वरवीं आमचें जिवीत अस्खद जालां. आमी ताणेल्लें तें मेरू कशें नितळ उदकाची जर सोदून वेता. आज आमी त्या मेरवा परी आमी नितळ उदक दिवच्या जेजू सरशी हांगासर आयल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू आज हांगासर ह्या उंड्या रुपार आतां आमचे सरशी येता. भाव भयणीनो, ह्या जेजू सरशी आमी येवया. आमची ताणें दिवन त्या जिविताच्या त्या उदकाच्या झरी वरवीं आमी थांबोवया. ताची तांची वाळची ती कुरपा आमी आमचे तें दराळ सोडया. आमी संवसारांतल्या वायटा विरोध दुसची सकत आमी सोडया. आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी सोम्यातावन सोडया. आनी ह्या जेजू मुत्तय आमी जिवीत सोडोंक आमकां आमी समर्प्या. दिंबेर पडया. उंड्या रुपार जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुजे चरणी स्तुत्याक स्तुती आराधना. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्यान जेजू, आमी तुज्या पांयांतणी आयल्या. तुज्या चरणी आमी सरपडल्या. कित्याक सोम्या आमी त्या समार्याच्या स्त्री बरी ताणेल्या. सोम्या जेजू, आपल्या जिवितांत तुजे तावन आत्मीक जिविता खातीर ताणेल्ली. आपल्या पातका वरवीं पातकाच्या दावेक लागून ह्या संवसारांत चलवून गेल्ली ती समार्याची स्त्री तुज्या पांयांतळी आयली. सोम्या
आज सौम्या जेजो आम्ही आयला तुझे चरणी आमच्या जिविताच्यो अस्कत कयो घेवन आमच्या जिविताची उणेपणां घेवन आमी गेल्ली पातकाची वजनां खाण घेवन आमचे ते असले काळजांतले घाय आमी खाण घेवन आमच्या मोतीन तसल्यो कंत बेजाऱ्यो काण घेवन आमच्या कुडींतली पिडा शिडा काण घेवन आमच्या कुटुंबांत असे लेखावरते समस्ये काण घेवन आमच्या जिवितांत आमकां जे दुस्मनाक आमी घेवन सौम्या जेजू तुज्या पांय तळी आयला कित्याक जेजू आमी जाणाव तूं जावन आसाय जिविताची झर आनी ह्या झरीतय आमकां मेळचें तें उदक तूं पिवंक दिताय तें जिविताचें उदक सौम्या आनी हें उदक पियेल्लो केदींगच परत्यान ताणें ना म्हूण तुवेंच सांगलाय ह्या खातीर जेजू ह्या जिविताच्या उदकाच्या ताणेन आमी तुजे चरशें आयला आमी आमकांच तुका समर्पिता तुका आराधन करता जेजुराया मोगाळिस्ता करता स्तुती आराधा जेजुराया मोगाळिस्ता करता स्तुती आराधा जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 सौम्या जेजू आमची जिणी जावन आसा सौम्या काळोखाची जिणी ह्या संवसारांत आमी आसाव आमच्या कुडी विरोध आमी झुजोन आसाव संवसारी संगते विरोध झुजोन आसाव सौम्या आनी आमी इतली अस्कत की कितलेशे फावटी आमी पडता सौम्या समार्याच्या स्त्रीये बरी आमी वस्तू निर्धार आमच्या जिवितांत केल्यात हांव परत्यान पातळ करचो ना हांव परत्यान सूख आदारचो ना हांव परत्यान आनी एक फावटी तुका दुखोवचो ना हांव आनी एक फावटी म्हज्या भावा भयणी दुखोवचो ना हांव म्हज्या कुटुंबांत वायट चालीन चलचो ना हांव वायट वाटेक वचो ना म्हूण सौम्या कितले निर्धार हांव करता तरी सौम्या म्हजी जिविताची अस्कतकाय परत्यान परत्यान म्हाका पडशें करता सौम्या उठोवन वेचे तितलें त्राण म्हाका ना म्हजे दिसता की हांव कितेंच करूंक शकना तुवें मात्र सौम्या म्हजो हात धरलोय तर हांव मुखार वचोंक शकन ना तर सौम्या हांव एक अस्कत मनीस म्हज्या वरवीं कांयच जायना सौम्या तुजे कृपेची सकत म्हाका जाय तुवें म्हजो हात धरून म्हाका चलयचे तुवें म्हाका धैर्य दिजे सौम्या तुज्या कुडी रक्तान म्हाका पोशिजे सौम्या तुज्या आमलीक रक्तान म्हाका अभिशेक करीचे सौम्या ना तर हांव म्हज्या जिवितांत अस्कत सौम्या ह्या खातीर जेजो हांव म्हाकाच तुका समर्पिता आनी म्हजें जिवीत तुज्या हातीन दिवन सौम्या हांव तुका आराधन करता पवित्रत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधा पवित्रत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधा आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार हालेलुया
Hallelujah, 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 आराधन जेजू वरगाप तू मान तू कधी महिमान जेजू आराधन जेजू आमच्या जेजू आमच्या जीवितांत दिवस कर आम्ही सुम्या तुझी भुरगीं आसतात जेजू हे आमच्या जीवितांत आमच्या कळतं दिये जेजू आमकां घटाय दी तुझ्या आत्म्या आसक्तीन भर आमकां हालेलुया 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 बुशां बाबूनो Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 बाबा बहिणीनो दनपाराचो वेळ तो आनी दनपाराच्या वेळार कितें जाता म्हण म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक गोत आसा वताक आमी वेतांव आनी वतान आमी पाटी भितर येता आसतना आमकां तान लागता कित्याक म्हळ्यार वताच्या धावेक आमच्या कुडीचो घाम वेता पुरासन जाता आनी आमी उदक पिवंक वेतांव बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत आमची तान भगोवची तसली ती सकत सुमयाते आसा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमच्या कुडीच्या तान्या सड आत्म्याची तान ती सड गरजेची कुडीची तान एक घडी आमी एक ग्लास उदक पिवन आमी थांबोवयेत एक ज्यूस पिवन आमी थांबोवयेत पूण बाबा भयणी म्हज्या आत्म्याची तान त्या सोम्या खातीर आसची त्या सोम्याच्या जिविता खातीर आसची ताच्या सांगतपणा खातीर आसची ती तान हांवें भगजे तर सोम्या वरवीं मात्र साध्य प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. सांत अगुस्तीन देखून देवा कडेन तो म्हणटा देवा कितलो हांव आशेलो तुका कितलो वेळ आमी काडलो तुजी ती कृपा आमी जोडच्या खातीर बाबा भयणीनो आज आमी खंडीत सावने ह्या जिविताच्या जरीसरशी हांगासर आसाव दनपाराच्या वेळार एक स्त्री जेजू चरशी आयली आनी ती जावन आसा समरयाची स्त्री तिच्या जिवितांत ती थान येयल्ली कित्याक संवसारी जिवितांत मस्त ती लब्धून गेल्ली संवसारी जिविताच्या वायटान ती बुडोवन गेल्ली आनी सगळें तिचें जिवीत वाट सुकल्लें जिवीत जावन आसलें पूण तिचें तें तिका भोगतालें म्हाका म्हज्या जिवितांत कितें गी उणेंपण आसा ती तान तिका लागतली हांव देवाच्या मोगांत हांव पयस आसा देवाच्या कृपेंत हांव भायर आसा म्हज्या जिवितांत कितें गी ना आनी म्हाका संतोश ना म्हाका बेजाराय आसा आनी ह्या खातीर ती ह्या रितीन देवाच्या मोगाक तान येतली आनी एक दीस अशें घडलें पळया दनपाराच्या वेळार तिका त्या वताच्या वेळार ती समाधीच्या बांयच्या काट्या कडेन वेता कित्या खातीर तिका उरल्या वेळार वचोंक जायनासलें तिका लोक पातकी स्त्री म्हूण वलायतलो तिका तोंड दाखोवन तिका नाका आसलें लोकां ताका मान तिका बगोवंक नाका आसलें त्या देखून दनपाराच्या बारार ती गेली आनी त्या वेळार थंयसर थंय जेजू आयलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. देवाचें उतर आमकां सांगता ही स्त्री थंयसर उदक ओडूंक आयली आनी ह्याच वेळार
जेजू त्या बाईच्या काट्याकडे येऊन बसलो तिका मेळच्या खातीर तिका भेटच्या खातीर तिच्या काळजांत कितें आसा आज कितें गी हांगासर विशेष घडोवंक आसा आज एक स्त्री आपल्या जिविताची ताणकण घेवन ह्या बाईंकडे येता आज एक स्त्री आपल्या जिवितांत देवाचो मोग आशेवन ह्या बाईंच्या खाट्याकडे येता आज एक स्त्री आपलें जिवीत बदलीचें म्हणलो एक बहुशा काळजांतलो आशेचो निर्धार काण घेवन त्या बाईंच्या खाट्याकडे येता आनी तें समजलो जेजू समी थंयसर येता त्याच स्त्रियेक भेटच्या खातीर आनी तिच्या जिवितांत तिका जिविताचें उदक दिवचे खातीर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा भयणीनो आज हांव आनी तुमी आयला आज हें आराधन सोमारियाच्या बांयच्या कांठे आज ही हांगासर ही जाकोबाची बांय आराधना ही आज ही पवित्र वेदी हांगासर जेजू क्रिस्त ह्या आराधन म्हणल्या बांयच्या कांठ्याकडे जेजू आयला जाकोबाच्या बांय कडेन हांगासर आज जेजू म्हाका आनी तुमकां भेटोवंक आयला तुमी आनी हांव सगळीं आमची काळजाची ताणकण घेवन जेजू चडशीं आयला आमी सकड ताणेल्या आमकांय थान लागता आमी आत्मीय जिवितांत चलवल्या आमी संवसारी जिवितांत चलवल्या आमी ह्या संवसारी जिविताच्या कश्टांनी चलवल्या आमी संवसारी वायट आनी अस्कतकायांनी चलवल्या आनी आमकांय आज हो प्राजीत काळ आरंभ केला आमकांय बघता आमी जेजू कडेन वचचे आमची जिणी बदलीचे आमच्या मतीक समाधान जायचे आमच्या जिवितांत बरें करीचे आमी ह्या वायटान तें भायर येचे आमी काळोखान जियेनाय उजवाडान जियेचे हे सगळी आशा काण घेवन आज जेजू कडेन हांगासर आयला आनी जेजू आमचे मदें आसा त्या जेजूक आमी हर एकली संतोशान ह्या घडये आमी सांगया सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या आमी तुमची जाप सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या तूं जिविताची जर देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या आयच्या ह्या आराधना वेळी म्हाका तूं सोदून आयलाय म्हणून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू हांव कितलो व्हडलो पातकी जाल्यार तूं म्हजो मोग करताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू हांव एक पातकी देखून तूं म्हाका बाचावी दिवंक आशेताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू ह्या संवसारी बापान आमकां सगळें सोडून चाक तूं एक आमकां सोडवणदार जावन आयलाय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू आज हांगासर असल्या सगळ्यांची तुजे कडेन येतेल्यांची आनी आमची हरेकल्याची पिडा शिडा तूं गुण करताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमी हरेकली एक एक तरेचे कश्ट भोगून आसा आनी ह्या कश्टांत आमकां तूं सुटका दिताय आनी हाळू करताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी सोम्या आमी हरेकली आमची आशा इरादे आमचे तेसावां आमी सकट घेवन आयल्या आनी आयच्या दिसा आमची हरेकल्याची मागणी तूं आयकताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या म्हज्या जिवितांत हांव थोडी पिटी एकसुरो म्हाका सकणी सोड सोडला थोड्यांनी म्हाका लेकांत भायर काडला हांव पातकी म्हूण म्हाका पयस केला हांव दुबळो म्हूण पयस केला हांव प्रायवंत म्हूण पयस केला पूण तूं म्हज्या जिवितांत म्हज्या सांगता चलताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू जिवितांत कश्टाचे बरें वयतना ती वजनां जड जाता आसतना आमकां कितेंय करूं जायनातल्या वेळार तुजी ती उतरां हे ह्या तुमी कश्ट जातले न्हू हे ह्या तुमी वजन वयतले न्हू हांव तुमकां विशीव दितलो ही उतरां तुवें म्हळ्याय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या ह्या संवसारी जिवितांत आमी थकलेल्या वेळार पुरासन जाल्ल्या वेळार आमकां जीव कसो कश्ट जाल्ल्या वेळार तूं आमकां विशीव दिताय देखून सोम्या तुजे सरशी आमी आयल्या सोम्या
कोणी सांडला रे हांव तुमकां सांडिसोना म्हणली अपूर्वची बरवशीची उतरां तुवें आमकां दिल्याय देखून सोम्या तुझे सरशी आमी आयल्या सोम्या आमच्या जिवितांत आमकां धैर्य दिवच्याक आमकां जिवीत दिवच्याक आमचे कश्ट आयकोवच्याक आमची काळजां आपडच्याक ह्या उंड्या रुपार तूं आमचे सांगता रावलाय देखून सोम्या तुझे सरशी आमी आयल्या सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत आमची कितें गुणाची चिंतना आसात आमच्या काळजांत मस्तू भितर कितलीं बोगणां आसात थोडी फावटी हेरां कडेन सांगूंक जायना त्यो संगती आसात ह्यो सगळ्यो संगती तूं समजताय देखून सोम्या तुझे सरशी आमी आयल्या सौम्या तुज्या शिसांनी म्हणलें सौम्या कोणा लागीं वचो तुज्या लागीं आसात उतरां जिवीताची वय सौम्या ह्या संवसारांत म्हाका जिवीत दिवचें उतरां तुजी ती मात्र आसात देखून सोम्या तुझे सरशी आमी आयल्या वय सौम्या आमी तुजे सरशी येता तुज्या लागीं आयल्या जेजू तुजी उतरां आयकोंक आयल्या आमी सगळीं आमची बोगणां आज जेजू कडेन उसारया गिता रुपार आतां आमी सौम्या ते आमी आमकां भेटोवन दिवया तो जेजू आमचे सांगता आसा सौम्या आमी तुजे सरशी येता तूं आमचें जिवीत तूं आमकां धैर्य तूं आमकां सांबाळटाय तूं आमकां कृपा दिताय तुजेर आमी पात येता जेजू तुंच आमचें सर्वस्व आज देखून आज एक घंटो तुजे सांगता करसूंक आमी आयला जेजू आमचें जिवीत तुजे कडेन वांटून काणी घेवंक आयला तूं आमकां जाय जेजू तुजे विणे आमकां जिवंक जायना आमच्या जिवितांत तुजें संगतपण जाय आमची म्हणलें आसा सोम्या तरी पूण आमकां दैवीक जिवीत दितलो तूं सोमी आमकां जाय देखो आमी तुजे लागीं आयला जेजू आमी गिता रुपार आमी सोम्या ते आमची बोगणां उसारया देवातावन हांव चड पयसलो आतां हांव फाटीं येता पातकाच्या वाटांनी चड गेलो सोम्या हांव फाटीं येता घरा येता परतून सांडून वेसोना उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटीं येता ओगडायली हांवें मोलादीक वर्सां आतां हांव फाटीं येता दोळ्यांनी म्हज्या भरून दुखां सोम्या घरा फाटीं येता घरा येता सोम्या लागीं पाटी ये परतून सांडून वेसोना परत्यान आमी देवाक वैश्वेचें नांव उक्ते आसा तुजे मोगाचे सोम्या आमकां राखून आसा सोम्या हांव फाटीं येता परत एक पावटी घर येता घरा येता परतून सांडून वेसोना उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटीं येता वय सोम्या हांव फाटीं येता सोम्या हांव तुजे थान पयस गेलां सोम्या इतलो म्हजो मोग केलो तुवें एक जिवीत म्हाका दिलें सोम्या ह्या संवसारी सकड संगती तुवें म्हाका दिली एक बरें कुटुंब दिलें बरी आवय बापूय दिली बरी म्हजी भाव भयणी दिली दिसभर तो म्हजो ग्रास तुवें म्हाका दिलाय
म्हाका म्हज्या जिविताक कितें जाय तें दिलाय. ह्या उंड्या रुपार जेजू तूं म्हाका तुवें तुका दितुवें तुवें म्हाका तुकाच म्हाका दिलाय. कुमसारान म्हजे पातकां तुवें बक्षिलाय. साक्रामेंताद्वारे म्हाका तुवें पवित्र केलाय. तुज्या उतराद्वारे तूं म्हाका बसताय. तरी पूण सोम्या हांव परतून परतून तुजे तो पयस वेता. सोम्या समारीची स्त्री तुजे तावन पयस गेली. तुवें तिका सोबाय दिल्ली, तुवें तिका कुटाम दिल्ली, तुवें तिका बरें जिवीत दिल्लें. पूण ती आपल्या संवसारी आशेक सांपडली. ह्या संवसारी जिवितांत कांय इल्ले पयशे जोडीचे, ह्या सूख भोगीचे म्हणलें जिविताच्या परिस्थितींत लागून ती बहुशा तुजे तावन पयस गेली. पूण सोम्या तूं मनशां सांडिनाय. पयस गेल्ल्यान लागीं हाडटाय. सोम्या पयस गेल्ल्यान तूं तुजे तावन शाश्वत पयस करिनाय. हरी एकल्यान तुजे पाटयेचे बोक्साणे म्हाकाचे पश्चातापावचे म्हणलें सोम्या तुजी खुशी असलो मोग सोम्या तुजी तें आसा. वेशीक पुता बगलें हांव उठता म्हज्या बापा चरशी वेता. सोम्या आनी इतल्या मोगान सोम्या तो उठलो. सोम्या आज आमी उठता जेजू आमकां तुजे चरशी येवंक जाय. सोम्या आमी पातकी. सोम्या आमी पातकी सुकून पडल्या. विविध रितीने सोम्या आमी पाताक धरल्या. आमी तुजे लागीं मागता. सोम्या आमकां तूं बक्षी. तुमची जाप सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या समारीच्या स्त्री बरी आमी मस्त पोटी काळोखाचें जिवीत आमी जियेल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमी पातकी तरी आमी संवसारी गर्वाक आनी अहंकारा लागून आमी आमच्या पाताक ओळखून काणगे नातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या ह्या संवसारी जिवितांत आमी प्रामाणीक तरान जियेनासतना पातकी जावन कपटपणान जियेल्ले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या मोग करच्या काळीच तुवें आमकां दिलाय. पण आमी ह्या मोग करच्या काळजांत राग द्वेश जिद्द हागे आनी पारीकपण आमी दवरले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या ह्या संवसारान तुवें गरजेचें दिलाय. तरी पूण पयशे आस्त ग्रेस्तकाई भांगार माथी हाचे खातीर आमी संवसारी लाखावरते आशे वस्तूंक आशिल्ले खातीर आनी लबदल्ले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या तुवें आमकां बक्षिलाय. पूण आमी आमचे पाताक वळखनासतना हट्टीपण काण घेवन आमचेंच साला जाय म्हणल्या हर एक त्या हट्टीपणान आमी चलल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या समारीची स्त्री बरी आमी मस्त आमच्या जिवितांत आमचो वेळ तुका दिनासतना संवसारी संगतीक आमी करशिल्ले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या फाल्यांचें जीवन आमी नेणाव. आज आसा फाल्यां आमी आसा की ना. पूण आनी की इतलें जालां आसूनी पूण जावचें उट्टू करचें मुखल्या जिवितांतल्यान चिंतचें टेन्शन करचें असल्या संगतीक आमी बली जाल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या वेचीक पुतपर्यंत पश्चाताप पावलो. समारीची स्त्री आपल्या पातका खातीर पश्चाताप पावली. जाक्केव पर्यंत आपल्या पातका पश्चाताप पावलो. पूण हांव जायते पटी इतली कृपा तुवें म्हाका दिल्या रे म्हज्या जिवितांत हांव पातका खातीर पश्चाताप पावनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमी सगळे ह्या घडी उबे राव. ह्या पवित्र आत्म्याची सकत मागया बाब भयणीनो. पवित्र आत्मा ह्या घडी आमचे थंय येता. आमी पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. सामार्याच्या स्त्रियेक तिच्या जिवितांत बदलून जावन येता सोम्याचो तो पवित्र आत्मो. सोम्याच्या सवळे काल ती आयली. सोम्याच्या आजीरपणान ती आयली. तिने चिंतनातल्या बरी देवाची कृपा ती वाळोवंक लागली. जेजू कडेन उलयता आसतना ती सोम्याची कृपेची सकत तिचे ती वाडली. आनी त्याच बरी सोम्याक ती वळखून काणी तिणें सुरू केलें.
जाणू आहे तिका आयली पातका खातीर पश्चाताप तिचे ती उप्स जालो आनी ती म्हणाली सोम्या दी म्हाका जिवीताचें उदक आनी तिचें जिवीत तिणें बदललें. आज आमी सकड देवाच्या उतरा वरवीं आमी जिवी सोडच्या खातीर सोम्याचे सकत जोडच्या खातीर पवित्रात्म्याची सकत मागया, पवित्रात्म्याचें गीत गावया आनी आमकां समी काळजां मनान ताचे उतार आयकून तयार करया. स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमचे मोदे तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे. स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमचे मोदे तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे. तूं जिवीत दिवचें उदक सासणाक वाळची बुजवणदारांनी भूल देण्या सगळें तूं सल. तूं जिवीत दिवचें उदक सासणाक वाळची बुजवणदारांनी भूल देण्या सगळें तूं सल. स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमच्या काळजान तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां. बापाक बघूंक ससना बापाक बघूंक ससना. स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां. बापाक बघूंक ससना तूं जिवीत दिवचें उदक सासणाक वाळची बुजवणदारांनी भूल देण्या सगळें तूं सल. Alleluia, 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 हालेलुया. देवच्या पवित्र आत्म्या देवानी तुझ्या सगळ्यांवर पवित्र आत्म्या आमच्या सुंदरा आज आमच्या देवानी ये पवित्र आत्म्या आमच्या बांधकाम नितळ कर आमकां सत्य आमकां भारतीय पवित्र मेळी तुझे दैविक भक्त आमकां बरी आमच्या देवान जरी एक काळसानी मन हे पवित्र आत्म्या आमच्या सत्य नितळ कर वाईट आणि खोट्या सत्य बदलून नितळ गरजेल हे रंग योजन्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवान. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसूं जवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या स्त्रियन ताका म्हळें सायबा तुजे लागीं कळसो ना आनी बांय बराबर गुंड आसा तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान तो ताची भुरगीं बाळां ताची गोरवां वासरां सगळे बांयचें उदक पियेल्लीं तो जाल्यार पुर्वजां परस तूं व्हरतो काय जेजून परत्यान जाप दिली हें उदक पियेल्लो एकलो परत्यान तान येता पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तान येवचो ना हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वळटलें ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली सायबा दी म्हाका हें उदक तो व्हड म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगासर येवंकी पडचें ना जेजून तिका म्हळें वच तुज्या घोवाक आपोवन हाडणे तिणें जाप दिवन म्हळें म्हाका घोव ना जेजू तिका म्हणालो तुका घोव ना म्हूण तूं सांगताय तें सारकें येदोळच्या तुका 5 घोव जाले आनी तुका आतां हे क्लासांत तो तुजो घोव न्हय स्त्रियेन ताका म्हळें सायबा तूं प्रावादी म्हूण आतां म्हाका कळ्ळें आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले जेजून तिका म्हळें म्हजें उतार सत मान बाये ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं आराधन करचो वेळ येवचो तो जालो जेरुसलेम वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो तुमी ना नासल्याक आराधन करतात आमी जाल्यार जाण आसल्याक आराधन करता कारण सोडून येवची जुदेव लोकां न्हू देवाची उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता इकडे बोरबुशा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भाव भयणीनो वांजेरांतलें अपुर्बाचें गणीत म्हळ्यार जाकोबाच्या बांयच्या काट्या कडेन घडिल्लें गणीत देवाची एक विचित्र रीत मनशां बचाव करची हांगासर आमी पळयता देव मनशाच्या जिविताच्यो सरसंगती जाणा आनी हांवें आनी तुमी कोणीय देवा कडेन कांय लिपोवंक जायना आमचो देव सकट संगती जाणा आमचो देव मनशाक कशें बचाव करता तें जाणा हें सगळें आमी ह्या गणितांत पळयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. दनपाराचो वेळ आमी जाणा दनपाराचो वेळ तिके वताचो बार आमी सकट घरा भितर आसता भायर कोणी वचना एक सोरपणचो वेळ मनशाच्या जिवितांत देव मेळो घेता केदळा पळया दनपाराच्या वेळार म्हळ्यार आमच्या जिविताचो दनपार केदळा आमी ह्या संवसारांत आमी तरेपोटी एकसुरी आसां देवातावन पयस आसां संवसारांत आमी आमच्याच रितीन आसां आमी तडेपोटी आमकां देवातावन पयस करूंक प्रयत्न करता हो आमच्या दनपाराचो वेळ मनीस देवातावन पयस आसा शमारेची स्त्री पळया हर एक दीस दनपाराच्या वेळार उदक काडूंक येताली म्हळ्यार संवसारी जिविताची रीत ती हर एकली सकाळी आनी सांजेर उदक हाडूंक येताली पूण ही सामारीची स्त्री संवसारी जिवितांत ती लब्धली देखून तिका तोंड दाखोवंक नाका आसलें देखून ती दनपाराच्या वेळार उदक काडूंक येताली आनी आमची परिस्थिती तीच केदळा आमी देवात पयस आसा केदळा आमचें जिवीत देवाच्या रितीक अलग आसा देवाच्या उतराक विरोध आसा आमी हर एकली दनपाराच्या जिविताच्या दनपाराच्या वेळार आसा म्हळ्यार आमकां तोंड दाखोवंक नाका आमी मनशांतावन अलग रावता देवातावन अलग रावता आनी आमच्याच रितीन आमी जेता हें काळोखाचें जिवन
पूण जे देव तुमी कितें करता त्या दनपाराच्या वेळार बांयच्या काट्या कडेन येता तिका मेळोंक आनी तिचे लागीं उदक विचारता स्त्रिये म्हाका पिवंक उदक दी. जेजू ताणेल्लो पूण तुमी सगळें वांजेला आयकलो पळयलें त्या स्त्रियेन उदक दिवंक ना ताका पिवंक. जेजू उदक पिवंक ना, तो ताणेल्लो पूण उदक पिवंक ना. जेजूक जाय आशिल्लें बांयतलें उदक न्ही, जेजूक जाय आशिल्लें जिवीत त्या स्त्रियेचें. म्हळ्यार आमी जाणा उदक जिवीत असो गुर्तू, उदक घालनाकात पळय, जडां घालतात बावन येतात, उदक घाला तक्षण ती जीव जातात. म्हळ्यार उदक जिवीत असो गुर्तू. आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितान देवान अशें म्हणजे म्हजें आनी तुजें जिवीत तें जाय देवाक. देखून देव दनपाराच्या वेळार आमकां भेटोंक येता. आमच्या जिवितान देव आमकां भेटोंक येता. समारीच्या बांयच्या काट्या कडेन ते स्त्रियेक भेटोंक येयले बरी आनी म्हाका आनी तुका म्हणटा म्हाका पिवंक उदक दी. भाव भयणीनो, हें सवाल म्हाका आनी तुका हर एक लाखाक जेजू विचारता. ह्या उंड्यार परस जेजू म्हाका पिवंक उदक दी. आज तुजें आनी म्हजें जिवीत सोम्याक जाय. कसलें हांव आनी तुमी जाणाव. समारीची स्त्री जाणा आसली तिचें जिवीत आनी ती जेजू विचारता. ती कितें तक्षण ओप्पता गे ना, कितें करता ती जेजू कडेन तर्काक रावता. तूं जुदेव हांव समार्या घालना, आमकां उलोवंक येना, आमकां राग आसा, आमी कशें उलोवचें, आमी तुका कशें उदक दिवचें. देखून तूं तुजे इतल्याक राव, हांव म्हजे इतल्याक रावता. पळया ती भगना. तूं समार्या घाल, तूं जुदेव हांव समार्या घाल. आमी मनशां तेंत करता, आमकां देवा कडेन नाका. आमी म्हणटा तूं देव हांव मनीस, तूं बळवंत हांव वस्कत, हांव पातकी. देखून तूं तुजे इतल्याक हांव म्हजे इतल्याक. आमकां देवा कडेन सरेंडर जावंक नाका, आमकां जीव समर्पण दिवं नाका. आमी म्हणटा आमी वस्कत मनशां, आमी मनशांनी पातां करना, कोणें पातां करचें. आमकां सरेंडर करूंक नाका. देव पातक्यांक स्विकार करता. देव पातकी स्त्री सोदून आयला, अती वायट मनशां सोदून आयला. पळया देव आमकां स्विकार करता. देखून त्या समानाच्या स्त्री कडेन कोणी पळयतात म्हणून जेजू लेखिना. दनपाराच्या बरोबर ओ कितें एका एकसुऱ्या वेळार ह्या स्त्रिये कडेन वचून उलयता. जेजू तांकां अशें कामान दिना. ताका जाय ह्या स्त्रीयेन देवा कडेन फाटी येवंक जाय ताका. तिणें देवा कडेन फाटी आसय तें जाय ती. आनी देव म्हजे तो तें आशेता. आमची पातकां विचारिना देव, तुजे पातकाची पट्टी विचारिना देव. तुज्या पातकां अशें उलोवंक उलयना. देवाक तुजें जिवीत जाय, तुजें जिवीत म्हाका दी, म्हाका पिवंक उदक दी. आनी जेजू म्हणटा स्त्रिये तुज्या लागीं उलयता तूं कोण म्हूण जाणा जाल्ली जाल्यार, आनी तुजे लागीं विचारता तो जर तर हे आनी जिवीत कितें सगळें समजलें देवाचें तेणें कितें समजलें तूं ताजे कडेन उदक विचारती आसली. आनी ती स्त्री म्हणटा अरे तुजे कडेन उदक विचारचें, तुजे कडेन कळसो ना, तुजे कडेन दोरी ना, कांय ना, तुजें खंयचें उदक दिवचें, तुवें खंयचें उदक दिवचें. म्हजे कडेन कळसो दोरी आसा, हांवें जाल्यार बांयतलें व्हरून तुका दियत. तुवें काले बंडलो सोडटाय. भाव भयणी, मनशाचो अहंकार हो. म्हज्या लागीं पयशात, म्हज्या लागीं हांव बुदून, हांव हुशार, घर हो अहंकार. देखून आमकां बागोवंक नाका देवा कडेन. म्हाका कुंसाराची गरज ना, म्हाका मिसायाची गरज ना, म्हाका तें लांदोवची गरज ना, म्हाका सकट गोत्ता तें गोत्ता. केदां मिसा गेल्या बरोबर गोत्ता, केदां कुंसार गेल्या हांव सकट जाणा. म्हज्या लागीं कोळसो आसा, दोरी आसा, आनी मालगडे ही आमची बांय, आमच्या मालगड्याची नाका आमकां सरेंडर जावं. भाव भयणीन आमी पळया आमचे मनशां आमी सरेंडर जावंक जाय देवा कडेन. आमी समर्पण दी जाय आमकांच. आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा तुका दिता तें उदक जिविताचें उदक, आनी हें उदक पियेता तो परत्यान ताणें वचना. ती स्त्री म्हणटा थांबा, ती भोवशा गुंडान जितलें ना गे, तर हें उदक म्हाका पिवून दी, फाल्यां ताणें म्हाका बांय कडेन पडचें ना. जेजून म्हळें स्त्रिये हांव तुका तें जिविताचें उदक तुका दिता, पूण एक कंडिशन आसा.
वस तुज्या घोवाक आपोवन हाडणे तुज्या घोवाक आपोवन हाडणे म्हाका घोव ना तुका घोव ना म्हणून म्हाका एक गोत्त आसा पूण 2 वर्गांनी गेल्ले आहात येदोळ 5 जाले तुका एक न्ही 5 जाले आनी आतां एकलो 6 जाता न्ही तुका तो 2 वर्गांनी गेल्लो तुजो घोव न्ही तुजें जिवीत हांव जाणा तूं घालें म्हणून हांव जाणा तुवें म्हणजे लिपोवची गरज ना जिविताचें उदक हांव दिता न्ही तूं पियेता तें संवसाराचें उदक हें भाज्या बी दिना तुका अहंकार करी नाका गर्व करी नाका जिविताचें उदक म्हजे कडेन आसा तुजे कडेन न्ही भाव भयणी आज जेजू म्हाका हें सांगता वचू तुवें तुज्या घोवाक आपोवन हाडणें बायलेक आपोवन हाडणें वचू तुवें 2 वर्गांनी गेल्ले घोव आसात तुजो अहंकार तुजी गिरेस्तकाय तुजे पयशे तुजी वायट संगती तुज्यो सवयो हें पुरा 2 वर्गांनी गेल्ले घोवांनी बायलो वचू तें सोडू जिवितान परिवर्तन जा हें सक्कट सोडू संवसार तुका तें तुका जिवीत दिना पयशे जिवीत दिनात खाण जिवीत दिना आमालपण जिवीत दिना संवसारी कुशलाय तुका जिवीत दिना तुझं घर तू बुद्धवंतकाची शिकाप जिवीत दिना हें पुरा तात्कालीक वचू सोडू म्हजे लागीं ये हांव तुका दिता जिविताचें उदक तें उदक पिये बरी जिवीत नितळ जिवीत प्रामाणीक जिवीत सताचें जिवीत हें तूं जिये हें तुका जाय भाव भयणीनो आज आमकां जेजू आपयता नितळ उदक पिवंक जिविताचें उदक तो दिता आमी आमकां समर्प्या ह्या घडये आमचें जिवीत जेजू समर्प्या आमच्या जिवितांतल्यो अस्कोदकाय आमी जेजूक समर्प्या आमचीं पातकां जेजूक समर्प्या आमचे कश्ट जेजूक समर्प्या आमचे संवसारांतले ओडणे जेजूक समर्प्या संवसारी जिविताच्यो आशा जेजूक समर्प्या ती स्त्री सगळें समर्पण दिलें तिका कळ्ळें आनी हो प्रवादी हो देवाचो मनीस हाचें तें आसचें नीज जिवीत म्हूण कळ्ळें हाचें तें आसा तें न्ही तें जिविताचें उदक म्हूण कळ्ळें आनी ती स्त्री सगळें सोडलें आपलो कळसो तिणें सोडलो बांय कडेन सोडलो जेजूक तिचें जिवीत तिणें समर्पिलें ह्या घडये हांव आनी तुमी जेजूक आमचें जिवीत समर्प्या अरे हें आमी सांगया सोम्या आमी तुका आमचें जिवीत समर्पिता ह्या संवसारी सोम्या आमकां कांयच नाका आज आमी सोम्या तुमी सांगया तुमची जाप सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमकां तुवें दिल्लें हें आमचें जिवीत सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमकां तुवें दिल्ली संवसारी जिवीत आनी गैस्तकाय सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्ली संवसारी जिविताची देणी सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्लें आपोवपाचें सुबीत कुटाम सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्लें आमची आवय बापूय भावानी भयणी आनी आमची मोगाळ मनशां सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्ली संवसारी जिविताची बुद्धवंतकाय सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्ली आमची धार्मीक वडिलां सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमकां तुवें दिल्ली आमकां इश्टा मंत्रां सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमकां दिल्ली आमची सेस सामारी सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमच्या देहाची सर तरेची आमी सोंसची पिडा आनी कश्ट सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमी संवसारी जिवितांत बघचे जायते रितीचे नश्ट कश्ट आनी नश्ट सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या आमच्या रायल्ली सर विघ्नां आनी अनवरां सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां दिल्ली आमची भुरगीं बाळां सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या तुवें आमकां ह्या संवसारी जिवितांत दिल्लें मिसांव सोम्या आमी तुका समर्पिता सोम्या जेजू आमकां ह्या संवसारी जिवितांत दिल्ले सर्व आमची संवसारी नपी ग्रेस्तकाय सोम्या आमी तुका समर्पिता आमी सकट गितां रुपार आतां सोम्याचें समर्पण सोम्याक समर्पण करया आमी जेजू आमी सांगया सोम्या आमी तुका समर्पिता गितां रुपार आतां आमचें समर्पण आमी सोम्याक करया समर्पिता जेजू मोजे जीवी सांडून पिता जेजू मोजे जीवी सांडून पातकी नितळ म्हाका तुक सांडून पाकी नितळ
जिवीत मुझे दिता तुका जिवीत मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका गे सोमिया गे तू म्हाका कोटा मुझे दिता तुका कोटा मुझे दिता तुका हालेलुया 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 माग्या आमी ह्या घडये पवित्र बगदर माग्या जाकोबाच्या बांयच्या काठ्याकडे जेजून सामारियाच्या स्त्रीक जिवीत दिलें पवित्र सभा आज सोम्यान दिल्ले करते देणे आमकां आनी ह्या पवित्र सभा मारेपात जायत्यांक जिविताचें उदक लाबून मागया पवित्र सभे खातीर मागया आमच्या पाप सेवा खातीर मागया ताका बरी भलायकी दिवन दी सोमी जिविताचें उदक दिवच्या खातीर बापान देवान ताका नेमला सोम्यान ताका मिसला आनी ताजें मिसांव करून सोमी ताका सकत दिवन दी सक्कड बिस्पां खातीर मागया आपोस्तलांच्या जाग्यार रावन जिविताचें उदक सामरियाच्या बांयच्या काट्या कडेन जेजून दिल्ले परी पवित्र सभा म्हणल्यार बांयच्या काट्या कडेन आजर एकल्या जिविताचें उदक तांच्या मार्फत मेळोवन दी याजकां खातीर मागया धार्मिकां खातीर मागया आज तांकां देवान मिसल्यात हें जिवीत दिवच्या खातीर तांणी तांच्याच वायट सक्त्यांतले भायर येवं पातकी वडण्यांतले भायर येवं हर एका याजकान हर एका धार्मिकान बिस्वांनी हर एकल्यानी तांच्या जिवितांतल्या अस्कतकांतले भायर येवं आज तुमी सकत दिवं दी तांकां जिविताची झर तांच्या मार्फत मेळोवन दी हर एकले पवित्र सभेत येवं दीत फाटकी जिवीत बदलून देवा ती फाटी हाडची सकत स्वामी हर एकल्याक तांकां दिवं दे म्हणून आमी मागया पवित्र सभे पासून सर लोकां पासून मागया आज आमी सक्कडी सामारियाच्या स्त्रिये बरी आमी हेरांक सामारियाची स्त्रियेन वचून शहराक गेली ती जेजू भेटल्या स्त्रियेन वचून सक्कड लोकांक हाडलें तांच्या सांगलें हांवें हांवें सुम्याक पळयलो तुमी शहरांतल्या लोकांक ती जेजू लागीं हाडून आयली आज आमी वचून आमची बरी जिणी जिवन जेजूक आमी भेटत जाय आनी आमी हेरांक जेजू तें हाडीत जाय सोम्या जेजू ही सगत आमकां दी सोम्या मागता आमी सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या सत्यान बर आनी हर एकल्या तुज्या पांयां तरी हाडची सकत आमकां दी म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव आयक मुझे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तोदी म्हाका आयच्या दिसा मागे आमी प्रत्येक तरान सबार जाण आसात संवसारी जिविताक लबदल्ले आज आमचे मदें कितलीं जाणां संवसारी संगतीक लबदल्यांत पयशांक लबदल्यांक पूण जावन दवरतात उट्टो करतात कांय एकल्याक कुमो करचें बरें म्हणटा तें ना कितलीं जाणां लेक मितनातले खावन पिवन जियेतात गरज ना तरी दितलें आनी ह्या कोण एकल्या दुर्बळ्या एरांक एक म्हूण जेवंक दिवंक तांकां गुत्तो ना असल्या पासत मागया वायट सवयेक सांपडलेल्या पासत मागया कुडीच्या वडणेक वायट संबंधाक सांपडल्या पासून मागया हर एक कोण ह्या संवसारी जिवित पयशांक लबतात जाग्या खातीर लबतात वायट खोटीची जियेतात अन्याय करतात मोसरांची येतात हेरांक बत्या रितीन नश्ट आसक बली करतात असल्या संगतीन जियेतली फातकी जिवितांतली भायर येवन दी
काळोखांतच न्ही उजवाडाक घेवन दी अपराजीत काळ तांकां वो उंडार परस जेजू बांयच्या काट्या कडेन सामारियाचे तरी भेटले बरी तांकां भेटून दी जेजू वळखून दी ती जिणी बदलो न्हू सौम्या त्या सामारियाच्या स्त्री बरी कोळसो दोरी सगळें सोडून जेजू चडशी येवंक सौम्या तांकां तुज्या पांया तडे हाड जिवितांतल्यो वायट संगती सोडून संवसारी जिवित लाभतवणे ते भायर सौम्या तुज्या पांया तडे तांकां हाड म्हूण तुजे कडेन मागता हांव आयक मुझे मागणे सोया देवा उद्धार काळी दे माका आयच्या दिसा जायतीं जाणां कुडीच्या पिड्यान कश्ट जातात जिविताचें उदक तांकां तांच्या जिवितांत जाय भलायकी म्हळ्यार उदक तांकां जाय कश्ट जातात आस्पत्रेंत आसात घरांनी कितलीं जाणां आसात कांतोळणार आसात थोड्यांक कोणी साखरी करची गत ना थोड्यांक वोका थोड्यो पयशे नात थोडीं वळटात कॅन्सर पिडेन वळटात अरे मारेकार पिडेन वळटात हार्ट विविध पिडेनी वळटात सौम्या ह्या पेडेस्तां तुका भेटून दिता हांव कितलीं जाणां मागोंक सौम्या विनंती करता ह्या सगळ्यांक जेजू तुज्या पांयां तळी दवरता हांव जिविताचें उदक तांकां दी भलायकी म्हणल्यार उदक दी जेजू तांकां तुज्या बांयंत त्या जाकोबाच्या बांयंत कशें तें जिवीत तें सौम्या तुवें म्हळें जिविताचें उदक हांव दिता म्हळें सौम्या आज भलायकी नात्यांक कश्ट तेल्यांक मस्त रितीन वळवळतेल्यांक जेजू त्या तुजी दैवीक सक्तीन आपड जेजू आपड तांकां तुजें तो वाळून दी ती सकत अरे एका पिडेस्ता बरी कर जेजू तांकां तुज्या सक्तेन जेजू तुजें ती हाड आनी दैवीक सक्त्यान बर म्हूण मागता हांव सौम्या आयक मुझे मागणे सौम्या देवा उद्धार काळी सोदी माका आयच्या दिसा बिनिनो आतां आमची मागणी जेजू कडेन दवरया जेजू कडली जावन आमची मागणी आयकता आज एका भयणीन आज सोडून म्हाका सकाळीं फोन कर सांगलें फादर म्हज्या जिवितांत जाल्लें एक बरेंपण आज म्हजी साक्ष दिया आराधना वेळा म्हणा लागली फाटल्या सबार आराधनांनी तुमी एक इरादो आयकला जावं पुरो ती दोगां एक प्रायवन जोडें तांच्या जिवितांत मागतलीं एक सुरपणांत आसली भुरग्यांनी तांगेले पयस केल्लें त्या पुता आनी ह्या वेळार कितें करचें म्हणटा तें ना अरे हरी एका आराधना वेळार तांची इरादे धाडटाली आज ती आज समज सकाळीं सांगता फादर आमच्या जिवितांत सुम्यान जाप केलें आमचो पूत गांवाक आयला आमचो पूत आतां आमच्या सांगात रावला आज आमी संतोशान आसा आमकां ताणें म्हजें सगळें परिवर्तन जालां फादर भाव भयणीनो पळया मागणें कितलें व्हड एका मनशाक कितलो पयस आसलो कुटुंबान तितलो पाटयान ताका जिवितान परिवर्तन करता सौम्या लागीं आमी मागयल्लें आमकां दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर आमी सक्कड आज सक्कड गरजो ताचे मुखार दवरया सौम्यान जेजू उजरेतावन एक भाव आपलें हायपर टेन्शन आनी डायबिटीसा वरवीं कश्ट जाता ताका एक सुरो सौम्या तो कोणी ना ताका ताचें म्हणलें सौम्या ताची पिडा गुण कर जेजू दोगां भयणींक बेंगलोरांत काम मेळ्ळ्या खातीर तुका अर्गां दिता सौम्या आराधना मागिल्लें पडल्या 2-3 आराधनांनी बरें काम मेळचे खातीर आनी ती तुका अर्गां दिता जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू एक भाव आपली भलायकी बरी जावंक मागता मोगारनातून एक भाव आपणाची कुटां आपणाची आनी तशेंच कुटुंबां देखल्याची भलायकी बरी जावंक मागता ह्या तांचेर आशिर्वाद घाल सौम्या बैंदूरतोन एक भाव आपणाची भलायकी बरी जावंक आनी घरांत समाधान मेळोवंक अशें तो सौम्यान ताचेर आशिर्वाद घाल एक भाव एक ट्रॅव्हल एजन्सीची केस बऱ्या तरान गुण जमचे बसत आनी नव्यान केल्लें बिजनेस आतां आरंभ केला ताणें परत्यान सौम्या तें बरें चलच्या खातीर तुजे लागीं मागता ताचेर आशिर्वाद घालचेचो एक भाव आपल्या जाग्याचें सेल बऱ्या तरान जावचे बसत ते सेल डिडांनी बऱ्या तरान जावन आनी घेवंकाच्या कुटुंबान कितें आडकळी घाली नासतना बऱ्या तरान जागो मला तो विकून वचून फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जावचे बसत मागता
सोम्या एकल्यान दिल्ले पयशे मस्त भायर आसात आनी ताणें हेरांक पयशे रीण दिवंक आसा तो मस्त कश्टार आसा सोम्या हे रीण फारीक करून ताका हेरांनी पयशे ते पाटीन दिवन रीण फारीक करचें कर सोम्या गोंया एका भावाक आपल्या जिवितान बदलून इश्टागतीन बरे देव वायट इश्टागतींतून भायर येवंक तेजे कुटुंबाचे निरंतर मागता सोम्या मस्त कश्ट जातात ती ह्या एका भावा लागून त्या कुटुंबान जेजू आपड त्या भावाक ताजे काळीज बदली सोम्या आनी एक भाव गोंयांत येवन एक ताणें शिप्पार आसतो ताणें मागोवंक सगळें आनी ताणें तो गांवांक आयला आनी बरो जाला म्हूण ताणें आमकां सांगलां आज सकाळींच म्हाका ताणें फोन केलें आनी फादर हांव येतलो हांव बाजार येवन थंयसर तुमच्या आराधनेक एक हांव अर्गां दितलो म्हूण ताणें आज म्हाका सकाळीं सांगलां तो बरो जाल्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 एक भाव नुसतो तेमतावन ताणें मागलें भुरग्यांचें मन बदलूंक आनी आतां तो आनी मागता सोम्या ताजी काकूळट कर एक भाव परगांवांतवन गांवांक येयल्लो ताची स्कीन एलर्जी गूण जावचे पसत मागता सोम्या ताका आपड आनी बरें कर रिद्दी म्हणल्यार एका 9वे क्लासीच्या भुरग्यान बरें करून शिकोवंक आनी ताची उडाताचे सकत इम्प्रूव जावंक ताचे आवय बापाय मागता सोम्या ताची काकूळट कर आयरेन म्हणली भयण आपली तकली गूण जावचे पसत मागता आनी तशेंच तिजें स्टिफनेस आनी डिप्रेशन पयसांक मागता बदपेतांव सरेस आनी जातमेन सोम्या आपल्या खातीर जिवितान भुरग्याच्या देण्या पसत मागता जेजू खंडीत तो दितलो म्हणे निरंतर हर एक आराधना सुखान आसतना मागता सोम्या खंडीत जावन तूं दितलोय सोम्या एक भाव विजिटींग विजार दुबय गेला 1 म्हयनो जालो आनी काम मेळोंक ना एक बरें काम जेजू ताका दुबयन मेळचे कर आशिर्वाद घाल जेजू एक भाव मंगळूर सोम्या ताका हुशार पोटान कांय रावना वॉमिटींग जाता सोम्या मस्कत जाला नुस्तू ताका एक वॉमिटींग रावन बरी भलायकी दी सोम्या बेगीन बरो कर म्हूण मागता सोम्या एक भयण दुबय पेंगटा दोगीन कश्ट जाता काम करूंक कश्ट जाता सोम्या तिका आपण गूण कर एक भयण तिचो पांय दूख परतो बरो गूण जावंक आनी आंग दूख गूण जमचे पसत मागता सोम्या रिल्सन म्हणलो भाव आपणाक एक बरें नवें काम मेळोवंक आनी बरो सांबाळ मेळोवंक मागता सोम्या ताची आशा संपूर्ण कर ताका बरें काम मेळचें कर एक भयण सायप्रास आसा गांवाक घेवन वताडटा पूण तिची स्पॉन्सरान तिका सोडिनात ताणें बरें मन कर सोम्या तिका गांव घेवंक परमिशन दिवंक जे पावो कर जेजू एक भयण आपलो पूत शिकपांत इंट्रस्ट ताका येना मग ताणें बरें मन करून शिकच्या बसत मागता सोम्या ताजेर आशिर्वाद घाल एक भयण मॅकलीन म्हणल्यार एका तरणाट्याक दुबयन बरें काम मेळोवं मागता सोम्या ताजी काकूळट कर मॅकलिनाक बरें काम मेळचें कर पेरमानूर तावन सामेल म्हणल्यार एका भुरग्यान जेजू बरें करून शिकोवंक ताका मोठी उजवाड दिवंक ताजे वडिलां मागता जेजू आशिर्वाद कर त्या भुरग्याक बरें शिकोवन दी सोम्या बैंदूर तावन कुटुंब तांच्या कुटुंबांतल्या एका भयणीची कॅन्सर गूण जावचे पसत मागता सोम्या तांची काकूळट कर आनी तिका गूण कर सोम्या जेजू हाचे सांग आमची दैवी कामऱ्या संस्थेक तुका भेटून दिता आमची सभार यात्रे पयना आसा त्या हर एका यात्रे पयनाचेर आशिर्वाद घाली आनी बऱ्या हातान जावचे पसत भाव कर जेजू आमच्या बाजार पिरगजीच्या साविशन पावसोवेच्या इराद्या बसत मागता प्रत्येक तरान दुर्बलां घरा म्हणजे योजनाक एक बरो कोणी म्हणी बरो सगळ्या कोडयाळान ह्या भोंवतणी एक जागो दान दिवचे पसत तुमया आमी तुजे लागीं मागता बरें मन कर ह्या योजनाक तुमया आशिर्वादीत कर आज हांगासर आमकां कुमोकरच्या सरदानी पसत मागता ह्या सरदानीचेर आशिर्वाद घाल जेजू डिवायन टीव्हीच्या मालकाचेर ताच्या कुटुंबाच्या शिबांदेचेर आशिर्वाद घाल आज हांगा संगीत दिल्या भावाक आनी व्हिडिओग्राफी करच्या भावाचेर आमकां आलता सुबयल्या धन भयणीचेर आनी हांगासर आराधना कुमो करच्या भाव भयणीचेर आमच्या दियाकोनाचेर आमी सगळ्या ह्या लोकांचेर आज आराधना बागेत हर एकल्याचेर आशिर्वाद घाल सोम्या तुजी देवी सकत आमचे देवत आगे सकट दिंबेर पडया आनी सोम्याक आमी ह्या घडी स्तुती करया हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. So येशू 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 आराधने. Jesus, Jesus, Jesus. स्वामी जे तुझ्याकडे आपण देतो तुझे दैविक सकत वाढवून दीचे तो तुझे काकुट मी मागता समारियाच्या स्त्री येतो ते काळो कंदे बाहेर येतो आमका येतो आज सकाळीच्या काळो कंदे पीडेशनले कष्टांदे वाईटले कोडे म्हणजे बंदळंदे वाईटच्या शक्तींले सकाळीच्या वाईट जीस आमका बाहेर Jesus, Jesus, blessed Lord, let your holy blood be touched. Pour out your holy blood, Lord, and now enter with the holy blood. Jesus, touch and heal us. Jesus, come into our heart. Jesus, help us. Hallelujah, hallelujah. सुमेथा आशीर्वाद में घेऊया आणि देवा करता देऊया. येद्यावोडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सलवून वेशा अस्कत विश्वा बावार्ताचे बळ दिव्या जशे बापा तशे स्फुर्ता उल्लासानी स्तुतीजा पदवी महिमा सासना सासना एका स्थळ्या हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता आमीन. प्रार्थूया. देवा विजय सक्रमेंताका तुझ्या कष्टाचो वखदास तुवें आमकां सोडला. तुजें सोडवणुचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगीसारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक.